आयज जालोलें आपार सायबिणीचें फेस्त आमगे कोपलाक आनी तुमकां हांव थोड्योश्यो क्लिप्स शेअर करता तुमचे बारा. आनी वर्सां वरसून धाकटेशें सायबिणी पुरसांव कांटें आनी मागीर सगळ्यान सायबिणी घेयलो आनी सेंट विन्सेंट द पॉलाचें कॅन्टीन आहलोलें जिंगा सान्नां स्टू बी मेळटालें आनी आमगे फ्रेंड लेनिका आनी रिफ्रेशमेंटा दिलोलें बर्गर आनी फ्रुटी यमी बायट्सा गेले तुमी कॉन्टेक्ट करून तांकां ऑर्डर्स बी दिवपा जाता ती ऑर्डर्स बी घेताय आनी मागीर गेम्स आहलोल्यो हावजी आनी कार्डांच्यो आनी सगळीं न्हू कार्डां गेम आनी हावजी खेळपाक रेडी जातालीं म्हणजे सगळीं बसून आहलोलीं आनी ह्या गेम मागीर स्टार्ट जाली. आतां तुमकां न्हू म्हगेली फ्रेंड्स दाखयता हांव की आमी सगळीं एक सकयल करून बसून आहलोलीं. तो रेबनाराचोय ग्रेटल लेनिका ग्रेटल एक कजन मागीर लिजा आनी हेचे सगळे फाटल्यान ब्रेडन हॅन्सल एक कजन शॉन शेन जेडन रियो सगळे बसून आहलोले आनी आमकां फोटोज काडपाक चड क्रेज आहा तर आम सगळीं एकठांय आसताय ते तोंडां फोटोज काडटाय एन्ड लास्ट टायम देखून तुमी गेट टुगेदर चोयल आसतलें हांवें फोटोज घायलो ते तर एवूय पार्टी ती सगळीं येयलोलीं फोटोज काडपाक मागीर आमी फोटोज काडटालीं आनी आतां तुमकां म्हगेलो फूल लूक दाखयतलें तुमी म्हाका सांगाय म्हगे चुडीदार कशें दिसता तें. तर मिसा सोयलीं सगळे फोटोज बी काडले आनी हांवें आजून इस्तीद नॉट इस्तीद हांवें आजून चुडीदार काडोना म्हळ्यार पयलीं हांव तुमकां एबनर दाखयता कितें रांदीत तो. ओ येता हे शेफ कितें रांदिता आनी कितें आहा पुलाव कोता ग्रीन चिकन हांव दोनी हात घेवन रांदीत ओके मिक्स कोत कितें कितें आहा गे जेवणाकू जेवणा आहा पुलाव नूडल्स चाव चाव सेम आणि चिकन ग्रीन चिकन कस्टर्ड आनी जाली आहा ओके तर ती आतां रांदताय मागीर मेळया ओके आतां वयता चेंज कोता. तर मामान म्हाका हिंग काम दिल्लें कस्टर्ड केलां तितूंत भितर सगळें फ्रुट्स घाल म्हूण आनी हांव पोर कोता थिंगा आहलोलें घातात थिंगा आहा ती येयली मागीर ती येनू केलें मागीर हांव तें सांगतालें तुवें कित्याक केलें काय म्हूण मागीर हांवें गेलें ते कडेन मागीर हांवें मिक्स केलें आनी ती मागीर तें बरें कोन्न मिक्स कोन्न फ्रिजीन दवरलें मातशें थंड जावपाक कित्याक थंड कस्टर्ड बरो लागता हाज्याक. रांदून जालें रे जालें हय आतां बदाम शेक पिता. कितल्या हाडला रे तुवें 60 रुपीजाक मुकेशा पसऱ्याचें हाडला हय ओके देन सगळ्यांक बाय म्हूण जेवण आपय रे तांकां सगळीं जेवणा येयाय बाय बाय. हिंग एबनर मुगे हिल्स कांय शो मारतालो आतां न्हू मामागे फ्रेंडागे वयताय ओके थिंग आयज तेंगेलो हें आहा कितें इनॉग्रेशन आहा घराचें सो थिंग वयताय. आतां आमी वयताय घरा शॉपाचेर वयताय ही ऑन द स्पॉट प्लॅन कोताय म्हाका कांय खबर आसना आनी आतां मामा आमगेली ड्रायव्हर हेल्मेट घे मामा फायन चल मागीर मेळटा. तर आयज आमी पाड्डे वचपा भायर सरलोलीं कजनांगे मेळपा आनी कजनाक कुमण्यावूय आहलोलीं सो आमी थिंग गेलोलीं एंड पाड्डे पूल
आनी मागीर गारेत्री मेळटो तुमकां आम पावली आनी इतू टायर्ड जालें ओ गॉड खंय गेलो गे मामा पाड्डे गेलोली आनी हेचोय सिंबा बाबा आहा सिंबू सिंबू आनी एबनर हो चोय तो हांवूय टायर्ड जाला आनी आतां आहा पिक्चर कपलाको आहा सो आतां थिंग वयतली मातशें फ्रेश जाता आनी कितें मा पिक्चरा नांव कितें गे निमाणी चीट पिक्चरा नांव मागीर मेळया ओके पिक्चर चोयता लायट गेली आमगेली पिक्चर चोयता रिव्यू घे तूच सांग रिव्यू दी म्हूण सांगताली रिव्यू तेमकां दी म्हळ्यार ती लॉजा लागोली तुम्ही त्याची बोलवायची बायको काय होय आणि आमचे कॅटॅक होता तुझे आम कॅटॅक होता मरे अरे ना रे अरे तू छान जण आहे मरे आणि ऐकते किती म्हणते ताई जोय जापा जाय कळतो का जोय की दीपाची आंती तो की बाबा दीपाची तो मला आमची वाशी तू बिना काही तू फक्त तू एक काम करायची तू का चाय पिणे तरी तो आता मरे कामू होय होय जातोले दीपा करत ना रे कळतो का तुमको दीपा आले आपण तो तिथे मागे आमगे पोट आम मेटो मरे मागीर रोखडो इंटरवल पडलो आनी हांव तुमकां चोय आम सगळीं फ्रेंड्स बाराबर बसलेलीं आनी मागीर हावजी घेवन भोंवतालीं ती मागीर हावजी घेवन कित्याक हावजी चलताली ते जाणा एक देखो लागलो ना एंड चोय हांव आनी थंय बसून आहलोलीं दोगांयनी एंड मागीर बेजार हांव लॅनिका बारा खेळपा लागोलें as you all can see बेसा टाइम पास कोतालीं थिंगा हेड क्लेम करेक्ट जावन आसा तर मागीर ब्रेक काबार जालो आनी स्टार्ट जालो पार्ट 2 आनी हिंगा मुगे फ्रेंड्सांगे इतू बरो दिसलो म्हाका ती मुवी चोयना आहलोलीं ती मुगे व्लॉग्स चोयतालीं आनी तेवूय बीन व्लॉग्सांक कितें सोदतालीं जाण तूं ती हूंय आहाय ती पयली चोयतालीं आम हूंय आहाय आम कितको येयलें बरी येयलें यो बरो येयलो नाय तें पयली चोयता ती आनी मागीर आम कंटिन्यू केली आमगे मुवी चोवपाक तुम कैश दिसोलें पिक्चरू पिक्चर एंड जालो ना आनी कितें पिक्चर टू बी कंटिन्यूड येयलेशें कंटिन्यू जालना खबर ना न्हू स्टोरी येतली दिसोल रे पिक्चर कैश दिसोलें अरे तू चोयता केसा मुनी बोर ओके कितें सांग अगर हांव डायटिंगाचें आहा हें सांग म्हाका तू कॅश दिसोलें तें सांग रे बरें आहलोलें बरें बरें आनी टू बी कंटिन्यूड येयलें तेजे वयर कितें उलोवपा जाय तुका ओके केदो येतलो ओके चल म्हाका तुमकां जेवण दाखोवपाक मेळना तर हांव तुमकां आतां दाखयतां पुलाव आहलोलो ग्रीन चिकन आहलोलें चाव आहलोलो कस्टर्ड आहलोली जेली आहलोली आनी जेवण बरें आहलोलें सारकें यम्मी एबनरान बरें रांदलोलें
ओके एंड दॅट्स ऑल फॉर टुडेज व्लॉग. ओके आयचो व्लॉग इतलोच. आमगे आपार सायबिणीचें फेस्त आमी वर्सांस अशें को सेलिब्रेट कोताय. ओके कपला कडेन एंड मूवी बी चोयन काबार जाली. मूवी बरी आहलोली नो डावट बट टू बी कंटिन्यूड येयलें सो थिंग मातशें लायक टू बी कंटिन्यूड सो नेक्स्ट पार्टान कितें जाता तें चोवपा जाय आसलें बट चोवपा मेळना. जेदो सोजमो येयलोली तेन्ना येयलें तें टू बी कंटिन्यूड बट ह्या मुवी बरी आहा. एक्टर्स आनी एक्टींग बी बरें केलां. ओके तर आयकलो अशी ती मुवी येवपा आहा म्हूण पोतून तर तुमच्यान चोवपा जाता. ओके दॅट्स ऑल फॉर टुडेज विडियो. गूड नायट. फाल्यां इस्कोला बी वचपा जाय. रायबना न्हिदपाक गेलो ऑलरेडी आनी तुमी कोण सगळीं बरीं कोण. बाय बाय. टेक केअर. गूड नायट. व्हिडिओ लायक जात जाल्यार लायक करपा विसरो नाकाय. न्यू आहाय जाल्यार सबस्क्रायब कोराय. ओके आनी हांव भरपूर एन्जॉय केलो. तुमी चोयलां आसतलें आमगे फ्रेंड्सां बारा बसोन हाडलो तें. हांवें जायते फोटोज देखून काडल्या आयज. बाय बाय.